म्हजें नांव सिंथिया पेरमाई. देव बापाक जावं वर्गां, जेजू क्रिस्ताक जावं वर्गां, पवित्रात्म्याक जावं वर्गां. हरगां तुका आसुम्या जेजू, ओगळाप तुका आसुम्या जेजू, महिमा तुका आसुम्या जेजू, स्तुती तुका आसुम्या जेजू, वंदन तुका आसुम्या जेजू, जी जी तुका आसुम्या जेजू. 2-3 हप्त्या पयलीं हांव हुशार नासलीं, पोटान दूख आसली म्हाका आनी हांव काल खर्चे म्हणून कळोना. एक पाटी डॉक्टरान कशीन घराच्या लागशिल्ल्या डॉक्टरान कशीन वखदाक गेली. आयची शिकवण म्हाकाच जावन आसली. अरे एक पाटी सांगतना ती शिकवण म्हाकाच जावन आसता. हांव चिंता ही म्हाकाच सांगली म्हूण चिंतून आसता. पळयतना वय ती म्हाकाच सांगून आसली. कित्याक म्हळ्यार आयच्या जेवणाच्या विशयांत आसलें. म्हाका सालाद म्हळ्यार मस्त लायक. खंय गेल्यार पयलें वचून सालाद घालचो. शीत काणगेना जाल्यार व्हडणी सालाद, खंय गेल्यार सालाद घेवंचो आसलो. त्या दीस आमच्या वाड्यांत काजार आसलें, थंय हांवें शीत घाण घेवन वतलें, मासी घाण घेवन वतलें, सालादच केल्लो. तशें जाल्ले वरवीं म्हाका ते एसिडिटी जाली आसतली. सगळी रात न्हिदूंक ना आनी पोटान दूख उठली. ताच्या उपरांत हांवें सालाद आपडूंक ना आजून पर्यंत बियान. तशें हांव वखदाक गेलीं. वखदाक गेल्या उपरांत तिणें सांगलें जिरे आनी सदां वखद करन, हें करन, ओवा आनी पुराय कसाय करन पिया म्हूण. तत्तू पियेली हांव. ताच्या उपरांत म्हाका गूण जाली देवाक अर्गां. आनी दूख आसली पूण पयलींची तितली नातली तें पियेल्या उपरांत. ताच्या उपरांत जुवांच्या वंदेलांत तशें सांगता देवाचें उतार 11व्या अध्यायांत 40वें वाक्य. जेजून तिका सांगलें, म्हजें उतार सतमनसी जाल्यार तूं देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्ही. तें उतार हांवें म्हजें करून घेतलें. जेजून म्हाका सांगलां तूं म्हजें उतार सतमनसी जाल्यार तूं देवाची महिमा देखतली म्हणून. तशेंच हांवें सदांय सांगूंक सुरू केलें. उपरांत म्हजी पोटाची दूख मस्त गूण जाली. आतां वखदच ना पोटाच्या दुखीक आनी हांव खाताना 17 येनस खावचें जावन आसा. तशें कालचे दिसा 2-3 दीस जावन म्हाका दोळ्यांची दूख सुरू जाली. 3 दीस मुसर रावली हांव. दोळ्यांची दूख गूण जाता कोण ना म्हणून कणपिरेचें उदक आनी घालून रावली, पूण दोळ्यांची दूख गूणच जावंक ना. मागीर कालचे दिसा हांव डॉक्टरा कडच्यान येता म्हणून भायर सरली. रांदा पाणी पुरा करून जावन भायर सरतना लसूण धाडयतना लसूण परतून त्यात दोळ्याक उसळ्ळी आनी जोर उजयसून दोळो सगळो दिसानातले बरी जाल्या. रांदून वसाचें न्ही म्हणून बेगी रांदतेली. ताच्या उपरांत डॉक्टराच्यान खंय आल येचें खंय येचें म्हूण काही गोत्तू ना. अशें भायर सरल्या. तितल्यान जातना एक बायल मनीस म्हज्या न्हवऱ्याची फ्रेंड म्हाका अर्द्या वाटेर मेळ्ळी म्हज्या न्हवऱ्या वट्टू. आनी ती म्हणली तूं खंय वेता? हांव वखदाक वेता म्हळें. खंय वेता? खंय म्हणी येचें कोण डॉक्टर मेळटा पळय थंय वेचें म्हणून. तिणें मागीर म्हाका नंबर दिलें. हांव ताच्या पयलें सकाळीं 2 मेसेज आयकल्ली. एक पाद्रेबाची मेसेज, एक ब्रदर स्टॅनी ब्रदराची मेसेज हांवें आयकल्ली. कित्याक म्हळ्यार कोणा कडेन मागीचे कोणा कडेन मागून वचो म्हणून. तो थंय तावन फाटी सरलो. ती मेसेज हांवें हांगा आयकल्ली, परतून घालून आयकय म्हणून म्हण जालें म्हाका आनी आयकली. त्याच प्रमाणे हांवें तशेंच मागचें, कित्याक एकल्याच देवा कडेन मागचें, कोणाय कडेन दुसऱ्या कडेन हांव मागोंक वचना. आनी म्हाका सगळीं सांगतात तुका कितें मांडो सोमानांगी तूं कोणा कडेन मागताय, सांतां कडेन मागिनाय न्ही म्हणून. सांतां कडेन वय कोणा कडेच मागोंक नजो. आमी जेजू क्रिस्त एकलो शिवाय देव शिवाय खंयच्या सेवका कडेन. सेवकांक पाद्र्याब सांगता सेवकांक पदवी दिवंक ना. वय देवाच्या पाद्र्याबणी देवाच्या उतारच सांगता सेवकांक कोणेच नमस्कार करूंक नजो. तांचे कडेन तांकां महिमा दिल्या देवाचो क्रोध देंवता म्हणून देवाचे उतारच सांगता. तें म्हाका स्पश्ट कळीत आसलें. आनी हांव जेजू कडेन मागून आसलें. हांवें हाच्या पयलें साक्ष सांगतना सक्ता म्हज्या कुटुंबाची विरोध आसली म्हाका. म्हळ्यार सांतांक हांवें वगळसूं ना म्हणून ना, देवा एकल्याकच हांवें वगळसूचें. कोणाय की हांव भियेना, सगळ्यांक कळीत आसा हांव हांगासर येता म्हणून. मस्त म्हाका हाड हांवून आसा तरी पूण हांव हांगासर येवनूच आसा. हांव कोणाक भियेना, घरच्यांक सगळ्यांक गोत्त आसा. आतां म्हाका म्हजी घरची म्हाका तूं वचना हिंगी शुक्रार आयलो न्ही म्हणटात. देवाक अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. तशें हांव वखदाक गेलीं. थंयसर म्हाका ती बायल मनीस मेळ्ळी आनी तिणें म्हाका नंबर दिलें. थंयसर ताच्या उपरांत नंबर दिलो. हांवें तक्षण कॉल केलें. म्हाका बसाक वेळ जाला. वेळ जाताच आसतना म्हाका बस मेळटा की ना म्हणून म्हाका म्हणजे आमच्या गांवांत अशीं 2 बसां गव्हर्मेंट आमकां दुसरी बसच ना. हांगा हांव येता मस्त कश्टांनी येता. ती 3 बसां बदलून येता सकाळीं 5:30 उठून. तरी पूण हांव गेलीं. येतना म्हाका देवाक अर्गां बस मेळ्ळें.
11 वरांक 11 कालाचें बस 11 वरार म्हाका मेळ्ळें. हांवें आनी डॉक्टराक कॉल केलें, न्यू बेग बन्नी 12 गंटेगे बंद ಆಗ್ತದೆ म्हणाली. आज आतां डॉक्टर मेळ्ळे बरी तांणी दनपारां उपरांत म्हूण चिंतलें. गेली डॉक्टर म्हाका मेळ्ळो 12 वरां भायर सरला, पूण तिणें हांवें कॉल केल्ले आनी तो रावलो, म्हाका मेळ्ळो 12:30 हांव पावलें थंय कोडयाळ. आनी थंय तावन वखद काण घेवन हांव फाटी आयलीं. फाटी येतना म्हाका ओमंजूर आयली. ओमंजूर तावन आमची बसां मेळोनात म्हाका. थंय ओमंजूर येतना आनी एक बस आमचें बस मेळ्ळें आमच्या गांवाक येवचें. तें नवेंच आयिल्लें बस म्हाका कळीत ना, आमच्या गांवचें नांव बरयिल्लें आनी तें आमच्या गांवाक येवना, तें दुसऱ्याच रोटान गेलें तें बस. आतां म्हाका साला जेणे पडलें म्हणून सरली हांव. चलतां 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 म्हाका एक दोळ्यांक काडूंक आयलो. हरशीं उदक व्हरून येता. काल आमचोराक उदक व्हरून वचूनातलीं, सोलून आयलीं. म्हजो न्हवऱ्या फोन केलें, तितके मुखार ये, हांव सोलून येता. ना तूं कालें तरी कर न्ही, हांव उदक सोडनाच, इतलाक म्हाका जायना येवंक म्हणलो. ओके तर म्हळें सोलून आयली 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 एका घरा येवन पावली. म्हाका ताणेन ताळो सुकून गेलो, तकली गुल्ले बरी जाली. आनी थंय इनवनचें घर तें जावन आसलें, तांणी म्हाका उदक दिलें. आनी म्हज्या न्हवऱ्या फोन करतना तांणी पळयलें, ह्यान इरेनले तंदू पोवपे बाया म्हणालो पळय, देवाची महिमा आमी हांगासर देखता आमी, कोणा मुखांतर देव आमकां कळीत करता म्हण आमकां कळना, अनुभवर्ती जावंक पुरो. पूण तांकां कितलें एका मनशाची हें आसा, क्रिस्तांव जावनी आमी एकामेकाक हेल्प करिना हांव तर आमी न्ही जाय की क्रिस्ताची न्हय म्हणून हांगा कळटा. आमी कोणाची गी म्हणून हांगाच पारकूंक कळटा, क्रिस्ताची गी या दुसऱ्यांची गी म्हणून. ते दुसऱ्यांची जाल्यार सगळ्यांक हेल्प करतात, क्रिस्ताची बरी क्रिस्ताची न्ही म्हणून वळख काडली बरी न्ही जाय की एकामेकाक हेल्प करनासतात. जाल्यार तो हाणभोवरती जाल्यार ताणें म्हाका घरा मुसरान पावयलें आनी हांवें ताका पयशे दिलेत. पूण ताणें पयशांक हांव हाडिना, हांव अशें तुका पावूंक आयलो, तूं हांगा चित्त न्हय शेजारची न्हय अशें म्हणालो. देवा करगा, देवाची महिमा आमी हांगासर दिकेत म्हणून आमकां हांगास कळटा. देव दिसान दीस आमकां मस्तू दीस वसा जे म्हणून हर एक घडी देव आमच्या जिवितांत कितलें अद्भुतां करता म्हणून सांगूंक जायना. म्हज्या जिवितांत देवान हर एक घडये हर एक सेकुंडा मिनटां म्हणल्यार बरी देवान मस्तू हाज्या अद्भुतां केल्यांत. हांव जेजूचेर विश्वास दवरून जियोन आसतें. हर एक वेळार हांव एकसुरी आसतना मेसेज घालून आसता आनी रांदतना मेसेज घालून आयकून आसता. ते जाल्यार देव म्हाका सांडिना म्हणून म्हाका भरवसो आसा. कोणेय सांडल्यार हांव तुका सांडिना, हांव तुका निराशी करिना म्हणा. हें हर एक दीस हांव सांगून आसता. देवाक जावं हरगां होगळापू मान महिमा स्तुती हरदान. थँक्यू जीजस, थँक्यू होली स्पिरीट, मायटी गॉड, आय लव यू जीजस, प्रेज यू, वर्शिप.